हय हय हांव ॲडव्होकेट रोशन चंद्रकांत चोडणकर 05 शिवोली कॉन्स्टिट्युन्सीचो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट. आयज आमी कामुर्ले गांवांत आसा. जशें जशें आमी कॅम्पेनींग करता, फुडें फुडें वयता, जाणून येता की हे सगळे जे लोक आसा ते ह्या BJP भ्रश्ट सरकारार कंटाळलेले आसा आनी ते काँग्रेसीक आपलो पूर्ण पाठिंबा दितलो अशें सांगता. तशेंच आमी फुडें फुडें वयताना आमकां निश्चित गॅरंटी आसा की 22 तारखेर 05 शिवोली कॉन्स्टिट्युन्सीन काँग्रेस पक्ष जिखून येतले आनी हांव ॲडव्होकेट रोशन चंद्रकांत चोडणकर जिखून येतलो. आयज तुमी पळयलां आसतलें हे BJP पार्टीन कशें हें केलां. सादे सादे लोक जे आमी वयता घरान ते म्हणटा की बाबा आमकां त्रास येता, आमच्या धंद्याचेर आड येता आनी कितें ते सगळें करता. तांकां आमी समजोवन सांगता की तुमकां हितूनसून भायर काडटली म्हणटा ती एकूच पार्टी, ती म्हटल्यार काँग्रेस पार्टी. थँक्यू. हय जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन जाल्लें आहा आनी आतां ताका एक गरमी येता. गरमी कोणाची? आयज जुमला पार्टीची. गरमी कोणाची? करप्शनाची. जुमली कोणाची? आयज भर दिवसार रेप जाता, मर्डर जाता, डकैत जाता, कितें? आयज रोशन चोडणकर हो माजी मंत्री, तेजो चलो जावन आसा, बरो शिक्षीत आहा, एडवोकेट आसा, लॉयर आसा आनी तेजो आमकां पुराय फायदो शिवोलीच्या झडपी सिटाक जातलो. तर शिवोलच्या लोकांनी आनी कामोलीच्या लोकांनी एकूच विचार केला, तो म्हणजे काँग्रेस पार्टीचो आनी रोशन चोडणकराचो. कारण तांकां जाय एक नवें अशें कितें जाय तांकां, तें नवें आयज दिवपा खातीर आमी आयज काँग्रेस पार्टी सज्ज जाल्ली आसा. कारण तुमकां एकूच सांगता, फाटल्या दिसांनी 3 सिलिंडर फ्री दितले म्हणून सांगलेले ह्या BJP गव्हर्मेंटान. दिवना. खंयचे 15 लाख घालतले हे पयलीं सांगताले, तरी दिवना. ह्या प्रत्येकपणाची फटींगपणां ही चल्लेली आसा. ही फटींगपणां खंय तरी काबार करपा खातीर आमी रोशन चोडणकराक म्हणटा तो आयज फुडें काडलेलो आसा. आनी म्हाका दिसता जशें जशें आमी भोंवता तशें वारें हें रोशन चोडणकर वळटा दिसता आमकां. तुमी म्हणटले तुमकां एक बारीकशी गजाल सांगता, सोंश्याची आनी कासवाची गजाल. सोंश्याची आनी कासवाची शर्यत लागलेली तेन्ना सगळे सोंसा जिखता म्हणून कासवान केन्ना पैल मारली ती कळकूच ना. ही सांगता आयज जर तुमकां उदरगतीचो जाय, शिवोलकरांक आनी कामुर्लेकरांक उदरगत जाय, विकास जाय, तो म्हणजे एकूच रोशन चोडणकर काँग्रेसचो हात. हेका पळयात. कारण हांव इतलें तुमकां सांगता, तेका आशिर्वाद आहा तेच्या डॅडीचो, माजी मंत्री चंद्रकांत चोडणकराचो, जेणे 4 फावटी तो निवडून आयिल्लो आसा.